तशेंच एस टी ऑर्गनायजेशन आदिवासी संघटना केपे शेड्यूल ट्रायब एसोसिएशन साउथ आदीएल तशेंच कुळ मणकाचो आवाज तशेंच एनसी एचआर आनी पॉप्युलर फ्रंट हे सगळे आयज जॉयंट आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता. काल जो मेळावलीन जो इन्सिडेंट जाला आनी जे आमचे जे मूळ निवासी जे लोक आसा तेंचे जो लाठीचार्ज जाला आनी जे लोकांचे जो तेणी हे केला तेंचो तेंचो मारहाण केला आनी जो इकोस्कर पीआय जे लोक थंय प्रोटेस्ट करताले तेंचे वयल्यान तेंकां मारून पांय तेंचे पोटा वयल्यान चलोवन गेला हो एक इनह्युमन इन्सिडेंट जावन आसा आनी असलो निर्दय इन्सिडेंट तो आमी निशेध करता. तशें आमी ह्या गव्हर्मेंटाचो निशेध करता. जो जो आय आय टी प्रोजेक्ट थंय मळयली गुळगुळे मळयली हांगा जो आतां स म्हयने जाले ते लोक थंय प्रोटेस्ट करताले आनी तरी आसतना सरकाराक तो फोर्सफुली त्या एरियेन हाडपाक जाय. ती जमीन जी आसा ती लोकांची आसा. जे आमचे मूळ निवासी आसा एस टी लोक आसा ते फाटले धा हजार वर्स जाली ते रावता. तेंचे काजू आसा तेंचे कल्टिवेशन आसा आनी तेंचे सगळे लायव्हलीहूड ह्या सगळे तेंचे कल्टिवेशनाचे आनी फॉरेस्टाचे तेंचे चलता. तेन्ना ही तेंची लँड ग्रॅब करपाचे एक षडयंत्र आसा आनी ते खंयच्याय परिस्थितीन गव्हर्मेंट तेंकां पोलीस फोर्स यूज करून ते करपाक सोदता. फाटले दोन दीस जाले पांचशे पोलीस थंय डिप्लॉय केल्ले आनी पंदरा बसी हाडून तेणी थंय तेंकां तो तेंचो मुवमेंट ब्रेक करपाचे तेणी प्रयत्न केलो. सो ताका लागून आमी हो जो निशेध करता. आय आय टी जाता बरी गजाल, पूण आय आय टी सरकाराक मेळावलेच कित्याक करपाक जाय? इतली लोकांचो अपोज आसतना ती थिंग कित्याक उबारपाक जाय? आतां सरकाराक समज आय आय टी उबारपाक जाय जाल्यार शेजाच्यो सरकाराच्यो जमनी आसात. आमची केपें पुडपाका खातीर जी जमीन घेतिल्ली ती कोणाक आसा? कांयच ना थिंगा. जाल्यार थिंग कित्याक करनात तुमी? तुमकां आय आय टी मेळावली व्हरपाक कित तरी हिडन एजेंडा आसा दिसता. कित्याक जे फोर्सफुली जे करपाक लागल्यात तें पळयल्यार सरकाराचो असोच खेतलो आसा अशें दिसता. आतां सरकार ह्या लोकांची जमीन ताब्यांत घेवन ह्या लोकांक शिफ्ट करतलो म्हणटकीच जो गोरवांचे जगता जो बोकडांचे जगता जो शेत वेवसाय करून जगता तो समज पणजे हाडून व्हॉटलांत ताका फ्लॅटान दवरलो जाल्यार तो जगपाक शकतलो? शकचोच ना. आनी हे तरी आमच्या कांय आमदारांक खबर आसा कित्याक त्या वेवसायांतले आयिल्ले आसात लोक. आतां दुसरी गजाल, इतिहास अशें दाखोवन दिता की जो मनीस बारीक लोकांच्या शिरापान लासता तो केन्नाच वयर सरपाक शकना. आनी हे वेस्ट बेंगालांत नांदीग्रामांत सिद्ध जाल्ले आसा. जेन्ना लेफ्ट फ्रंटान बारीक लोकांचे नंदीग्रामांत जमीन एक्वायर करपाची केली तेन्ना लोकांनी त्या सरकाराक आड उडयले आनी अजून ते आड पडले सरकार जाग जायना. तर सरकारान लोकांचे अन्याय करचे पयली मातशे सादूर जावचे. आमी आयज लिबरेट जावंक ना. आज ज्या भाशेन पोर्तुगीजांनी आमचेर राज्य केल्ले आमच्या बायलांचेर अत्याचार केल्ले त्याच भाशेन आज सिमिलर इन्सिडंट मेळवली गांवांत विश्वजीत राणेन आनी प्रमोद सावंतान घडोवन हाडलो. आमी पळयला थंयसर अक्षरशा जेन्ना बायलांचेर जाणटे बायलांचे 60 वर्सांचे बायलेचे चेस्टाचेर पांय दवरून मात दिवन हो इकोस्कर जो आसा सागर जो पीआय जावन आसात हेणी आज मात दिवन हे दाखोवन दिले की आमी बायलांक सुद्दां रिस्पेक्ट करपाचे ना आनी भुरग्यांक सुद्दां रिस्पेक्ट करपाचे ना. आमी एक वेरी क्लियर मेसेज दिवपाक सोदता. आयज जितली ट्रायबल ऑर्गनायजेशनां एकठांय आयिल्ली आसात आनी एक मेसेज दिवंक सोदतात विश्वजीत राणे तू समज लिपोवन जे पुलिसांक फुडें काडून आमचेच नांव ते पुलिसांक फुडें काडून तर आमचेरूच हमला करपाक लायतात जाल्यार तुका आमी तुज्या घरा कडेन सुद्दां सोदूंक पावतले. तुजो बंगलो जो आसा पळय तो दोनापावल आसा ट्रायबल एरियेन आसा एक याद दवर तूं आमच्या ट्रायबल एरियेन रावतात. जरी तर आमच्या तुवें आयज काल स्टेटमेंट केल्ले आसा सीएमान की मर्डर केसीस घालतले म्हणून आमच्या बायलांचेर आमी एक मेसेज दिवंक सोदतात. मर्डर कितें तें तुका खबर आसा? तुका मर्डर म्हणल्यार कितें तें खबर आसा? हाफ मर्डर म्हणला तुवें ओपन स्टेटमेंट केला तुका खबर आसा कितें तें? तुका जर कळपाक जाय जाल्यार तो आमकां टायम लागपाचो ना. आमी क्लियर मेसेज दिवंक सोदता आनी पासियेंस काडपाचेर काडले. चूक तुमी केल्ली. काल पुलिसांनी टियर गॅस सोडलो लोकांची बायलां जी आशिल्ली 60-70 वर्सां आयज कोविडाक लागून तांकां श्वासाक लागून सुद्दां प्रॉब्लेम जावपाक शकता. तुमी तेजेर थंयसर टियर गॅस सोडून थंयसर बेहूश जाली आमची बायलां ताज्या वयल्यान तुमी पांय दवरून गेले. थंयसर भुरगीं आशिल्ली भुरग्यांचेर थंयसर घुसमटून थंयसर पडली भुरगीं आनी इतलें केल्या उपरांत जर तर तुमी म्हणटा की आमचेर
एफ आई आर घालतले भुरग्यांक दोग जाणांक थंयसर उखलून घेवन गेला म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा. गांवा गांवांनी वयतले ट्रायबलाचेर. तुमकां एक सांगूंक सोदता, तुमी आजून पर्यंत वळखून ना ट्रायबल लोक जेन्ना उठ्ठा पळय तेन्ना तुमची कशी हालत जातली ती. तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, बरे भाशेन बरे भाशेन आज लास्ट वॉर्निंग दिता, बरे भाशेन तुमी हे फाटी घेयात आनी ज्या गांवांत ते मेवली लोकांक नाका तर आय आय टी पार्क जाल्यार तुमी काडून उडयात, नाजाल्यार तुमकां जे कितें कॉन्सिक्वेन्सीस भोगची पडटली.